थोड्याच वेळान तुम्ही म्हाका देखचेनात आनी थोड्या वेळान तुम्ही म्हाका पळयतल्यात। ताच्या शिसातल्या एका जाणांनी एकामेकाक म्हणलें, तो सांगता थोड्याच वेळान तुम्ही म्हाका देखचेनात आनी थोड्या वेळान तुम्ही म्हाका पळयतल्यात आनी हांव बापाशी वेता। हें तो आमकां म्हणटा तें कितें? तर ते म्हणटाले, तो थोड्याच वेळान अशें म्हणटा तें कितें? तो सांगता तें आमकां समजना। ते आपणा कडेन विचारूंक कोत्ताले म्हूण जाणू जावन जेजून म्हणलें, थोड्याच वेळान तुम्ही म्हाका देखचेनात आनी थोड्या वेळान तुम्ही म्हाका पळयतल्यात अशें हांवें म्हणलां। ताचो अर्थ तुम्ही एकामेका कडेन विचारतात। हांव तुमकां सत सांगता, तुम्ही रडटल्यात आनी पिरगोतल्यात पूण संवसार कुशाळ बरीत जातलो। तुम्ही कोणती बरीत जातल्यात पूण कोणतीचे बदलीक तुमकां मेळटलो संतोष। भयणानो, जेजू आपल्या कोश्टा मरणाची खबर करतालो। कोश्टा मरणाच्या दिसा उपरांत पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक पळोवन जो संतोष शिसांक भोगतलो ताची गजाल ही। विभा भयणानो, आमचो देव मेलोलो देव न्हय पूण जिवो देव। शिसांक पयलीं दूख जाली कित्याक जेजू मेलो, पूण जेजू पुनर्जीवन जालो तेन्ना शीस संतोसले, कुशाल बरीत जाले। विभा भयणानो, आमी कुशाल जावया कित्याक आमी जिव्या देवाचो पाटलाव करता। जेजू आमचो देव आनी तो मरणांतलो जिवन जालो आमचे खातीर। स्वर्गांत हांव संवसारांत आयलो, कोश्ट मरण सोंसले आनी पुनर्जीवन जालो। हे वरवीं आमकां स्वर्गींची दारां ताणें उगडली। म्हणटच आमी कुशाल बरीत जावया आनी ह्या जिव्या देवाचो आमी कुशालकायेन पाटलाव करुया।